नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयांतल्या 2.5 लाख बायलां मदीं लखपती जावपाची तांक आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंयांत सरकारा वतीन विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्या शिक्षणाच्यो संदी उपलब्ध आसात. विद्यार्थ्यांनी त्या येवजणेचो लाव घेवचो असो उलो मुखेलमंत्र्यांनी मारला. पिंटो बंडाच्या उगडासांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत फाल्यां पिंटो बंडाच्या हुतात्मा स्मारकाचेर फुलां चक्र ओंपतले. प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला गोंयांत मंजूर जाल्ल्या घरां मदीं 94% घरां बांदून पुराय जाल्यांत अशी माहिती केंद्रीय ग्रामविकास राज्यमंत्र्यांनी दिल्या. आनी गोंय कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या 55व्या ब गट मराठी नाट्य सर्तीचो निकाल आयज घोशीत जाला. आतां पुराय खबरो. गांवगिऱ्या उदरगत मंडळा मजगतीं गोंयांत 11,000 बायलांची प्रधानमंत्र्यांच्या लखपती दिदी येवजणे खाला नोंद जाल्या. गोंयांतल्या 2.5 लाख बायलां मदीं लखपती जावपाची तांक आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आयज मडगांवच्या रवींद्र भवनांत भरिल्ल्या गोवा मिनी सरस मेळाव्याचें उक्तावण केले उपरांत मुखेलमंत्री उलयताले. ग्रामीण उदरगत येवजणे खाला 4,200 बायलांच्या स्वयंपूर्ण गटांची नोंद जाल्ली आसून तातूंत उणेच 4 लाख बायलांचो आस्पाव जाला. बायलां खातीर कौशल्य आनी संस्कृती येवजणे खाला जायते उपक्रम राबयतात. तातूंत नारी शक्तीचो सन्मान करप आनी बायलां उद्योजकांक बाजारपेठ मेळोवन दिवपाचो आस्पाव आसा अशें तांणी मुखार उलयतना सांगलें. ह्या सुवाळ्याक पर्यावरण आनी कायदो मंत्री आलेक्स सिकेरा, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, आमदार उल्हास तुयेकर, दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायत अध्यक्ष संजना वेळीप, रवींद्र भवन मडगांवचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक, ग्रामीण विकास मंडळाच्या प्रकल्प संचालिका दिपाली नाईक हे मानेस्त हजर आशिल्ले. हो सारस मेळावो फुडले 10 दीस म्हळ्यार 20 डिसेंबर मेरेन उक्तो आसतलो. तातूंत 100 दालनां मदीं गोंयांतले 120 कारागीर आनी उद्योजकांनी आपली विविध प्रकारचीं उत्पादनां विक्रीक दवरल्यांत. गोंयांत सरकारा वतीन विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्या शिक्षणाच्यो संदी उपलब्ध आसात. विद्यार्थ्यांनी ह्या येवजण्यांचो लाव घेवचो असो उलो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मारला. गोंय राज्य आदिवासी कल्याण खातें आनी उटा संघटनेचे वतीन प्रेरणा दिसाचे निमित्त साधून मडगांवांत घडोवन हाडिल्ल्या 6व्या आदिवासी विद्यार्थी संमेलनांत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान मुखेलमंत्री उलयताले. कोणूच विद्यार्थी शिक्षणा पासून पयस उरचो न्हय ही गोंय सरकाराची मोख आसा. सरकारा वतीन उच्च शिक्षण घेवपाक कळंतरा विरयत रीण मेळटा. तशेंच एसटी महामंडळा वतीन 2% व्याजाचेर आदिवासी समाजांतल्या विद्यार्थ्यांक रीण मेळटा. ह्या येवजण्यांचो लाव विद्यार्थ्यांनी आनी पालकांनी घेवचो अशें आवाहन तांणी हे वेळार केलें. हे कार्यावळींत आदिवासी समाजांतल्या 26 गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान केलो. तेच प्रमाण आदिवासी समाजांत साबार मळांचेर योगदान दिल्ल्या उपासो गांवकार, बालचंद्र उजगांवकार, बाबू गांवकार आनी रेश्मा गांवकार हांचो भोवमान जालो. कार्यावळींत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, उटाचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप, आदिवासी कल्याण खात्याचे सचिव चेष्टा यादव हांचीं ह्या वेळार उलोवपां जालीं. आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक दशरथ रेडकार हांणी सगळ्यांक येवकार दिलो. प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला गोंयांत मंजूर जाल्ल्या घरां पैकी 94% घरां बांदून पुराय जाल्यांत अशी माहिती केंद्रीय ग्रामविकास राज्यमंत्री डॉ चंद्रशेखर पोम्मासनी हांणी राज्यसभेच्या लेखी प्रस्नाक दिल्ले जापेंतल्यान दिल्या. गोंया सयत देशभरांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांनी रावपी दरेक नागरिकाक स्वताच्या हक्काचें घर मेळचें हे खातीर केंद्र सरकारान प्रधानमंत्री आवास ही येवजण सुरू केल्या. हे येवजणे खाला अर्थीक नदरेन मागास नागरिकांक घरां बांदपा खातीर केंद्रा कडल्यान अर्थसहाय्य वितरीत करतात. फाटल्या कांय वर्सांत राज्यांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या खुबश्या नागरिकांनी केंद्राचे हे येवजणेचो लाव घेवन घरां बांदल्यांत. फाटल्या 2 वर्सांच्या काळांत केंद्रान हे येवजणे खाला गोंयांत 257 घरां बांदून दिवपाची मोख दवरिल्ली. तातूंतल्या 254 घरांक मंजुरी दिल्ली अशें मंत्री पेम्मासनी हांणी जापेंत दिल्ल्या आंकडेवारींतल्यान स्पश्ट जालां. मजगतीं प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला गोंया सयत देशभरांतल्या शारी आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या अर्थीक नदरेन मागास आशिल्ल्या 100% नागरिकांक घरां बांदून दिवपाची मोख केंद्र सरकारान दवरल्या आनी ते नदरेन यत्न करीत आशिल्ल्याचें राज्यमंत्री पेम्मासनी हांणी म्हळां. पिंटो बंडाच्या उगडासांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर पणजेच्या साल्वादोर डिसोजा गार्डनांतल्या पिंटो बंडाच्या हुतात्मा स्मारकाचेर फुलां चक्र ओंपतले. ह्या वेळार पुलीस पंगड स्मारकाक मानवंदना दितले. समाज कल्याण संचालनालया वतीन अनुसूचित जाती, हेर मागास वर्ग आनी अर्थीक मागास समाजांतल्या विद्यार्थ्यांच्या
फायद्या खातीर राज्य आनी केंद्र सरकार पुरस्कृत येवजण्यांची अंमलबजावणी करपाक येता. संचालनालयान शिश्यवृत्ती येवजण्या खातीर cmscholarship.goa.gov.in ह्या शिश्यवृत्ती पोर्टला वयल्यान अर्ज करपाची मुदत 31 डिसेंबर 2024 मेरेन वाडयल्या. सगळे शाळा, संस्था आनी महाविद्यालयांनी विद्यार्थ्यांच्या अर्जांची तपासणी करून 15 जानेवारी 2025 मेरेन ऑनलायन धाडप गरजेचें आसा. विद्यार्थ्यांचे अर्ज अपलोड करतना कसलीय तांत्रीक मदत जाय आसल्यार शाळा, संस्था आनी महाविद्यालयांनी तांत्रीक अधिकाऱ्या कडेन 9423883386 ह्या मोबायल नंबराचेर संपर्क करचो अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंय कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या 55व्या ब गट मराठी नाट्य सर्तीचो निकाल घोशीत जाल्लो आसून कारापूर तिस्क सांखळेच्या श्री विठ्ठल मंच सांगाती संस्थेन सादर केल्ल्या देवा महाराजा ह्या नाटकाक 50,000 रुपयांचें पयलें इनाम फावो जालां. जाल्यार इब्रामपूर पेडणेच्या माऊली क्रिएशन संस्थेन सादर केल्ल्या अंधार गर्भ ह्या नाटकाक 30,000 रुपयांचें दुसरें इनाम फावो जालां. सर्तींतलें 20,000 रुपयांचें तिसरें इनाम पिळगांव दिवचलच्या युवक कला मंच हे संस्थेन सादर केल्ल्या ओपन एंड शट ह्या नाटकाक घोशीत जालां. पेडणेच्या श्रीदेवी भगवती क्रीडा आनी सांस्कृतीक मंडळ संस्थेन सादर केल्ल्या तो मृत्युंजय 1 ह्या नाटकाक सर्तींतले उमेद वाडोवपी इनाम घोशीत जालां. नितीन शिवराम नायक हांकां देवा महाराजा नाटकाच्या दिग्दर्शना खातीर पयलें इनाम फावो जालां. जाल्यार शुभम हळदणकार हांकां अंधारगर्भ नाटकांतल्या वाल्याचे भुमिकेच्या अभिनया खातीर तशेंच समृद्धी गुरुदास वांयगणकार हांकां ओपन एंड शट नाटकांतल्या कृतिकेच्या भुमिके खातीर अभिनयाचीं पयलीं इनामां फावो जाल्यांत. सर्तींतले रंगमाची मांडावळी खातीरचें पयलें इनाम सिद्धी प्रभू परोब हांकां बुरूज ढासळटना नाटका खातीर, उजवाडा येवजणे खातीरचें पयलें इनाम सदानंद वळवयकार हांकां पाणगो इलो रे बा इलो नाटका खातीर फावो जालां. वप्तेश नायक हांकां अंधारगर्भ नाटकाच्या रंगवणे खातीर, जाल्यार चतुर्थी शिरोडकार हांकां देवा महाराजा नाटकाच्या न्हेसवणे खातीर पयलीं इनामां घोशीत जाल्यांत. आवाजा येवजणचें पयलें इनाम कौशल कवळेकार हांकां ओपन एंड शट ह्या नाटकाच्या आवाज येवजणे खातीर फावो जालां. सर्तींत उत्कृश्ट लेखना खातीरचें पयलें इनाम देवा महाराजा नाटका खातीर मिलिंद बर्वे हांकां फावो जालां. जाल्यार दुसरें इनाम द अदर सायड नाटकाच्या लेखना खातीर हर्षला बोरकर हांकां जाहीर जालां. संजय मापारे, नताशा महाले आनी निलेश मोहन नायक हांणी ह्या सर्तीचें परिक्षक म्हणून काम पळयलें. सर्तींतल्या जैतिवंतांक एका खाशेल्या सुवाळ्यांत इनामां भेटयतले अशें कला अकादमीन कळीत केलां. इतले मजगतीं प्रसाद कळंगुटकार हांकां खास सर्ती खातीर अणकारीत केल्ल्या ओपन एंड शट ह्या नाटकाच्या अणकारा खातीर 7,000 रुपयांचें इनाम फावो जालां. मुष्टिफंड कोंकणी मंडळ कुजिरा रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर मडगांव हांचे जोड पालवान गोंयचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच भारताचे आदले रक्षा मंत्री श्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांचे जयंती निमतान मनोहर पर्रीकार अखिल गोंय कोंकणी वक्तृत्व सर्त 2024 आयोजीत केल्या. ही सर्त 13 डिसेंबराक सकाळीं 9:30 वरांचेर रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर कोंकणी भवन विद्यामंदिर मडगांवांत जातली. हे सर्तींत वांटोकार जावपी भुरग्यां खातीर अशे विशय आसात: गोंयचें पर्यावरण आनी आमची लागणूक, जागतिकीकरणाच्या युगांत सांस्कृतीक दाय सांबाळपाची गरज, अस्मिताय सांबाळपांत प्रादेशीक भाशांची भुमिका, शिक्षणा कडल्यान आत्मनिर्भरते स्वावलंबना कडेन अशा विशयांचो आस्पाव आसा. ही सर्त 8वी ते 10वी मेरेनच्या भुरग्यां खातीर आसा. नांव नोंदणी करपाचो निमाणो दीस फाल्यां 10 डिसेंबर आसा. जैतिवंत सर्तकाक रोख रक्कम आनी यादस्तीक पुस्तकां आनी प्रमाणा रुपान इनामां भेटयतले. कोंकणी भाशा मंडळाची पुराय गोंयभर लोकप्रिय जाल्ली बालगितांचेर आदारिल्ली नाच आनी संगीताची पेटूल ही कार्यावळ 14 डिसेंबराक सांजेच्या 5 वरांचेर पुणे शारांत जातली. सिटी प्रायड ग्रूप ऑफ स्कूल्स पुणे वतीन गदी माडगूळकर नाट्यगृह निगडी पुणे सुवातेर ही कार्यावळ जातली. कोंकणी भाशा मंडळ फाटलीं कितलींशींच वर्सां शाणी मस्ती नांवाच्या बालगितांचे सीडीची निर्मिती करता. ह्या माळेंतले 8वे सीडीचें पुणेच्या पेटूल कार्यावळींत लोकार्पण जातलें. हे कार्यावळींत कोंकणी भाशा मंडळान तयार केल्ल्या बोर्ड बुक्स तशेंच मज्जा मस्ती सीडींतल्या गितांचेर एनिमेशन व्हिडिओचें प्रकाशन जातलें. सिटी प्रायड ग्रूप ऑफ स्कूल्स पुणेची संचालिका अश्विनी कुलकर्णी, दिपाली सवाई तशेंच समीर धर्माधिकारी हे ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयऱ्या ह्या नात्यान हाजीर रावतले. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयांतल्या 2.5 लाख बायलां मदीं लखपती जावपाची तांक आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां.
गोंयांत सरकारा वतीन विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्या शिक्षणाच्यो संदी उपलब्ध आसात. विद्यार्थ्यांनी त्या येवजण्यांचो लाव घेवचो असो उलो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मारला. पिंटो बंडाच्या उगडासांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत फाल्यां पिंटो बंडाच्या हुतात्मा स्मारकाचेर फुलां चक्र ओंपतले. प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला गोंयांत मंजूर जाल्ल्या घरां मदीं 94% घरां बांदून पुराय जाल्यांत अशी माहिती केंद्रीय ग्रामविकास राज्यमंत्र्यांनी दिल्या. आनी गोंय कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या 55व्या ब गट मराठी नाट्य सर्तीचो निकाल आयज घोशीत जालो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.